आता एक मोलादीक प्रश्न आमी घेवपाचो तो असो, आमकां आमच्या गांवा खातीर 100 कोटी रुपयाचें काम करून हाडपाक जाय. आयकता सारकें न्ही? आमकां आमच्या गांवा खातीर 100 कोटी रुपयाचें काम करून हाडपाक जाय. कोणी भाटकार आपल्या बोल्सांत मोडटलो? कोणी भाटकार आपल्या बोल्सांत मोडपाक शकता? ना. तितलेय पयशांचें काम जें आसा आमी कोणा कडल्यान हाडचें पडलें? सरकारा कडल्यान हाडपाक जाय. तितलेय पयशांचें काम जें आसा तें आमी सरकाराक हाडपाक जाय. पूण त्या सरकाराच्या विरुद्ध आमी जर वोटींग केलें, आमकां सरकार लागीं धरतलें? सपोज फाल्यां अशें धरात की शिरोड्याक आमकां मत पडलीं नायत, 14,000 मतां दिवपाक पडलीं धरया. सरकार म्हणटलें हो विरोधाक एक भाव तुगेलो मडकय आनी दुसरो शिरोड्या. सरकार लागीं धरता सांगा म्हाका. म्हणटा आमकां हांगसर कितें जाय? आमकां हांगसर आमी दाखोवन दिवपाक जाय बीजेपी सरकाराक आनी आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक जो नवीनच जाल्लो आसा की 16,000 मतां आमी बीजेपी दिल्यात तेन्ना आमगेली 100 कोटीचें काम, उदकाची पायपलायन, रस्ते, लायट हे तुमी आमकां दिवपाक जाय म्हणून. लक्षांत घ्या, हांव मत नासतनाच अजून मतां पडूं ना म्हाका पडपा 23 तारखेक. मतां 23 तारखेक पडपा आसात. पूण हांव मातसो बीजेपी भितर पावल मारलें, म्हजे कडेन 40 कोटीचें काम आज पास जाल्लें आसा. कितल्या? 40 कोटीचें काम आज आमच्या मतदारसंघा खातीर पास जाल्लें आसा. लक्षांत घेयात, सुभाष शिरोडकर गांवचो फाल्यां ह्या वाड्यार त्या वाड्यार कितें थोडे वयर सकयल जालें जर जाय, हांव तुमकां सांगता मुखावेल्या 20 वर्सां जो मेरेन ताकद आसा सुभाष शिरोडकर काम करतलो. आमदार आसूं क्या नासूं, फाटल्या 10 वर्सां हांवें काम सोडलें ना. म्हगेलें काम सोडलें ना. शिरोडेच्यान 2000 कुटुंबांतलीं भुरगीं म्हजे कडेन शिकपाचें काम करता वयर. आनी 2000 भुरग्यांक बरे पद्दतीन शिकून संवसारांतलें कमळ जें आसा पळय न्ही तें बरें फुलचें. संवसारांतलें कमळ लक्षांत घेयात. फॅमिलीचें कमळ बरें फुलचें म्हणून हांव काम करता येयल्लो आसा. Feedback, see, almost every booth I'm going to lead, and what I say न्ही की ताका 150 सकूल बरेच बुथांचेर 150 सकूल that I'm going to achieve. म्हाका अशें दिसता की that I'm going to achieve. इतलें सारकें आसा. My thing very clear. He is an outsider. He is a non-performer. He is an outsider. Plus, he is a non-performer. And third thing, he will have to sit in the opposition. So, tinga prasna is in amge lok tak voting karpa. People are thinking on these lines. That's why when I move house to house, 200, 300, 400, 500 लोक असतात. ह्या गांवांत हिंग इतली पयस आनी हिंग डेव्हलपमेंट करपा लागींच्या गांवांत तेका डेव्हलपमेंट करपा जालें ना. तेंकडे सत्ता नासतना तेंका रावपा जायना. तेंकां न्हीद पडना, तेंकां जेवण चलना. म्हणून ते हो एक मतदार हाली जाला. थिंगा आमी कितें तरी थिंगा हें घुसया, सत्त भोगया, हो एक तेंकां हें आहा तेंच्या मनां. आनी आयज कितें आसता, आमी बारीक लोक आमी सद्दां आमची मातशी तकली मातशी मागीर लेट आमची लायट पेट्टा. आनी ते भाशेन हे मोठे लोक पळय आहाय न्ही, ते मोठे लोक आमकां बारीकू लोकांक धरताय आनी बारीकू लोकांक कापताय. ही तेंगे टॅक्नीक आसता, ती आमकां पयलीं कळना. आयज PWD मिनिस्टर तेणें 20 वर्सां कितली भोगलीं तेगे भावान. जाल्यार ह्या गांवांत म्हणटा उदक ना. उदक कोण दिवपाचें? PWD मिनिस्टरा कडेन सगळी फायल वयताय. रस्त्याक फायली थिंगाच वयताय. हालीं तर 2 फायल्यो हाडायन दवरल्यो जाल्यार ते कांय कोण म्हणपाना, तो रिमार्क मारता. हे एक रिमार्क मारल्यार ती फायल परत घुंवन येता म्हणल्यार 1 वर्स वयता. हें आमकां खबर आहा. म्हणून भाऊन जें पळय डिसिजन घेयलां तें डिसिजन रंग ना. तेका तुमी बी येवकार दियाय. तुमी बी भाऊ सपोर्ट कराय. कित्याक जी काम पळय तुमगे उरलो आहाय ती कामां आमी फुडले वर्स म्हणल्यार सगळी कंप्लीट करपा आमी पळया. कित्याक आयज आमची जे CM आहाय ते CMान आमची भाऊ सांगलां जे आमची पयर पंचवाडी पासून ते येवन गेले CM. तो इतलो सादो मनीस, तो कोण CM म्हणपाना. तो आमचे भाशेनूय ल्हानशा खंय घरां येता, कोणा बोले बसता, कितें तुमगे प्रश्न आहाय ते सांगाय म्हणटा, आपूण सॉल्व करता.